इंजर्ड एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर हाणें जे स्टेटमेंट केला की ताका मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनीक मिनिस्टर रोहन खंवटेचेर दुबाव आसा, हे एक सिरियस एलिगेशन आसा आनी ते लायटली घेवपाक शकना. कारण हे कायदो सुवेवस्था वापरपाची जबाबदारी ही मुख्यमंत्री आनी मंत्र्यांची, आनी तेच जर कायदो हातीन घेवन लोकांक जर मारबडे करपाचें काम करतात जाल्यार हो सामको सिरियस इश्यू आसा. आनी त्या खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनीक मिनिस्टर रोहन खंवटे हाणें ताबडतोब आपल्या पदाचो राजिनामा दिवन एक फेर प्रोब करपाक मुखार सरपाची गरज आसा. एक ज्युडिशियल प्रोब जावपाक जाय आनी तें जर फ्री अँड फेर जातलें जाल्यार मुख्यमंत्री आनीक मिनिस्टर रोहन खंवटे हांकां दोगांयकूय राजिनामा दिवचो पडटलो, नाजाल्यार हे इन्व्हेस्टिगेशनाचेर इफेक्ट जातलो. तशेंच आमचे पंतप्रधान जी चुपकी साधून आसात ताणें आपले सायलन्स ब्रेक करपाचें आनी गोंयच्या लोकांक एक विश्वास दिवपाचो की ह्या सरकाराचेर जो एक पब्लीक आउटक्राय जाल्ली आसा, लोकांचो उद्रेक जाल्लो आसा, ताका जर परत कॉन्फिडन्स दितले जाल्यार पंतप्रधानान इमिजिएटली हांगा लक्ष घालून ह्या सरकाराची क्रेडिबिलिटी रिस्टोर करपाची गरज आसा. रामा काणकोणकर जो एक एसटी एक्टिविस्ट ज्याचेर प्राणघातक हल्लो जाल्लो, तो आज डिस्चार्ज जातना ताणें जो स्टेटमेंट काडला, ह्या स्टेटमेंटाने ताणें मुख्यमंत्र्याक आनी टुरिझम मिनिस्टराक इम्प्लिकेट केला. हो स्टेटमेंट आतां एक सेन्सेशनल स्टेटमेंट जावन आसा आनी ह्या स्टेटमेंटाचे इन्व्हेस्टिगेशन खोलायेन जावपाक जाय. एक रिस्पॉन्सिबल लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हाका अशें दिसता की जो ताणें डिमांड केला की 1 मॅन ज्युडिशियल इन्क्वायरी कमिटी जावची एक रिटायर्ड हायकोर्ट जुईजाच्या अंडर, हो डिमांड सारको आसा. कित्याक हाजे पूर्णपणान खोलायेन इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. कित्याक ते आज ताका जाल्यार फाल्यां हे आमकां जावंक शकता आनी हे गुंडाराज गोंयान इस्टॅब्लिश जावंक शकता. ते बीजेपीचे गुंडाराज कशेंच आमी गोंयान येवंक दिवंक जायना. ताजे खातीर इन्व्हेस्टिगेशन जातना कोणाचेर तरी आमी भावार्थ दवरूचो पडटलो. ताणें म्हणला की पुलिसेन ताका भावार्थ ना म्हणून, ही हॅज नो फेथ इन द पुलीस डिपार्टमेंट. आतां पुलीस डिपार्टमेंट जर इन्व्हेस्टिगेट करची ना जाल्यार आनी कोण करतलो इन अ पॉलिटिसायज्ड स्कीम ऑफ थिंग्स, जंय असले इन्व्हेस्टिगेटिव्ह डिपार्टमेंटांनी दबावा खाला खुबदां ते येतात. सो हाजे खातीर म्हाका अशें दिसता की आमी एक रिस्पॉन्सिबल स्टँड घेवंक जाय. सगळे पॉलिटिकल पार्टी एक जाल्ले गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज हे एक्टिविस्टाचे फ्रंटाचे अंडर. सो आतां तांणी एक मिटींग घेवन सगळ्यांनी बरो हाजेर विचार करून पावल फुडें मारपाक जाय. कोण कोण आपलेच करून जर गेले जाल्यार मुवमेंट डिरेक्शनलेस जातलो, तो जावंक दिवंक जायना. बरे आमी एक प्रॉपर कोर्स ऑफ एक्शन घेवपा खातीर हाजेर सारको विचार जावपाची गरज आसा. आनी एक चॅक करूंक जाय की बाबा हें जर नांव पयलीं घेतिल्लें जाल्यार ते सडनली इतले लेट कशें आयले. वेदर देर इज अ कंटिन्युटी इन द स्टेटमेंट. कित्याक स्टेटमेंट जेन्ना पुलिसेन तांचो रिकॉर्ड केल्लो तेन्ना जर हे नांव घेतिल्लें जाल्यार ही नांवां भायर कशीं येवंक ना, आनी नांव घेवंक नाशिल्लें जाल्यार आतां कशीं आयलीं, हे प्रश्न उपरासतात. आनी म्हाका दिसता हे प्रश्नाचें उत्तर सोदप आनी काडप हे आमचे सगळ्यांचें कर्तव्य जाता. आनी हें केल्यारूच गोंय सुरळीत उरतलें आनी सेफ उरतलें पॉलिटिशियनांक, एक्टिविस्टांक आनी सगळे लोकशायेक. आनी हें चड गरजेचें. आनी हाजे खातीर हें इन्व्हेस्टिगेशन 1 मॅन ज्युडिशियल इन्क्वायरी कमिटी जावपाक जाय. आनीक कोणाचेर तरी आमी भावार्थ दवरूचो पडटलो इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी म्हणून, ना जाल्यार हें इन्व्हेस्टिगेशन फुडें वचूंक शकना. सो ते आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट करून फुडें वचपाक जाय. आज रामान स्टेटमेंट केलें ऑन सीएम आनी रोहन खंवटे, कितें दिसता तुमकां तेचेर? पळय, आज रामान जेन्ना भायर हॉस्पिटला भायर जे स्टेटमेंट केला दीज आर व्हेरी शॉकिंग स्टेटमेंट्स. इनफॅक्ट ताणें पुलिसाच्या इन्व्हेस्टिगेशनाचेर डावट घेतला. ताणें ज्या तरेन जे स्टेटमेंटाचे रेकॉर्ड जाल्ले ताजेर डावट घेतला आनी ताजे जे स्टेटमेंट रेकॉर्ड आसा तो म्हणटा की ताजो व्हिडिओग्राफ जाल्लो म्हणून. सो आय थिंक इट इज टायम सम इंडिपेंडंट ऑथॉरिटीज आयदर CBI or
अशा तरेचे ऑथॉरिटी कडेन दिवचे पडटलें इन्व्हेस्टिगेशन टू फायंड आउट वॉट इज द रियल स्टेटमेंट दॅट ही हॅड गिवन एंड वेदर दॅट इज एक्चुअली पार्ट ऑफ द स्टेटमेंट which had come out. इनफॅक्ट ताजो स्टेटमेंट भायरूय येवंक जायनाशिल्लो, तोय खंय तरी भायर आयिल्लो. सो पुलिसाचे जे एंटायर कंडक्ट आसा ताचेर खंय तरी डावट येता. ताणें जेन्ना अशा प्रकारचो स्टेटमेंट केलो की चीफ मिनिस्टर इज इन्वॉल्वड इन दीस म्हणून, तेन्ना हातूंत भितर इंडिपेंडंट इन्व्हेस्टिगेशन करतलो जाल्यार म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर शूड स्टेप असायड and investigation should be which is not Goa police, because खंय ना खंय तरी ताणें गोवा पुलिसाच्या इन्व्हेस्टिगेशनाचेर डावट क्रिएट केला. ताणें एलिगेशन केला that is against the chief minister, and I think chief minister, it is time chief minister sets aside and hands over, or the minister sets aside, and this investigation is done by an independent agency. So another allegation he done that he don't trust the police, the investigation झाला त्याचेर तो क्वेश्चन मार्क करता. नाही, आज पॉलिटिकल इंटरफियरन्स इन पोलिसिंग आमी आजूच न्ही आमी मानली की आमी ऑपोजिशन म्हणून बॉब मारली म्हणटा, पण आज आमचेरूय अशे ऑफेन्स रजिस्टर्ड आसा ज्या हातून इन्व्हेस्टिगेशन वॉज मोटिवेटेड बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल रिजन्स. आनी आमी हें सांगत आसा, पण आमी जेन्ना उलयता तेन्ना अशें जाता की हे पॉलिटिकल आमी स्टेटमेंट करता म्हणून. पण आज रामा सारख्या एका इंडिपेंडंट एक्टिविस्टान अशा प्रकारचे स्टेटमेंट करप आफ्टर असॉल्ट ऑन हिम, and after his statement which has come out, it is very shocking, because खंय ना खंय तरी पुलिसाचे इंडिपेंडन्स कमी जाला, पुलिसाचे इंडिपेंडन्स गेला काय हाजेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. आणि जेन्ना पुलीस इन्व्हेस्टिगेशनाचेर अशा प्रकारचे प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता तेन्ना आयदर अ ज्युडिशियल कमिटी ऑर एन इंडिपेंडंट एजन्सी, CBI तांचीच आसूं, पण एटलीस्ट एन इंडिपेंडंट एजन्सी विच इज इंडिपेंडंट ऑफ गोवा पुलीस, हांचे कडेन तरी हे इन्व्हेस्टिगेशन दिवंक जाय आनी हे फायंड आउट करपाक जाय, कारण ट्रूथ शूड कम आउट. At the end of it, there are CCTV footages, there are recordings, there are video recordings which were being made. And whatever that he has narrated as far as the incident is concerned, whatever that is part of the videos of the incident that has been recorded, has to come out for people to know. It may be, as the investigation reveals that, it will interfere with the actual investigation process. पण आज असो आसा की वो पब्लिक इश्यू जाला. दिस इज नो लॉंगर एन इश्यू ऑफ रामा काणकोणकर. This has become an issue of people. This has become an issue of the safety of the people. This has become an issue for the police department's failures and interference of political powers in the investigation. All said and done, whether actually whoever is involved, he जर mastermind जो म्हणटा chief minister किंवा ताणें रोहन खंवट्याचेर जे आज बोट दाखयला आणि तांचे जर तातूंत इन्वॉल्वमेंट आसा खंय तरी, हे सगळे इन्व्हेस्टिगेट जावचे पडटले. खंय ना खंय तरी हे करना जाल्यार आज ते बोट तशेंच उरतले. आनी हो जो डावट क्रिएट केला की ताणें आपूण सांगिल्लें पूण ताणें पुलिसांनी घालूना म्हणून जे हे म्हटलां, आय थिंक दॅट video recording of his statement which he has made has to be made public for people to know the truth, because we have stood by him and we want to know the truth behind what has happened, because आमचे समोर statement record जावना आशिल्लो, पण this has created doubt on the police department. So another issue now these days we have seen a lot of Aam Aadmi Party are leaving the party. What do you like to say about it? See, lot of तू म्हणू नाका concern जाता. आज जर ताणें आपले सेफ्टीचेर कन्सर्न दिले आनी ज्या तरेन हें घडटा आनी ताजेर परत जर हल्लो जालो जाल्यार ताका सरकार सर्वस्वी जबाबदार आसतलो. ताका लागून म्हाका दिसता इमिजिएटली ताका पुलीस प्रोटेक्शन दिवंक जाय, फूल पुलीस प्रोटेक्शन दिवंक जाय. आनी एट द एंड ऑफ इट द ट्रूथ शूड कम आउट, बिकॉज आज जे ताका जालें तें कोणाकय जावंक शकता. आमी एज पॉलिटिशियन्स सगळे ताजे बरोबर राविल्ले, आमी डिमांडूय केल्ले, आमी रस्त्यार आयिल्ले, आमचेर ऑफेन्सूय रजिस्टर जाल्ले आसा. पण खंय ना खंय तरी पुलीस जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा तातूंत लॅब्स दिसता. सो इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपर करचें पडटलें हातूंत. आनी इफ द स्टेटमेंट्स वर ट्विस्टेड, जो रेकॉर्डेड स्टेटमेंट जो आसा आनी ताचो जो व्हिडिओचेर दिल्लो स्टेटमेंट आसा, इफ दीस हॅव बीन ट्विस्टेड, then I think clarification has to come immediately, and that is why independent